प्रियोळ घाळवाडो वाठारात एका घरात अचकीत उजो लागलो। ह्या उज्यात भांगरा, सामान, पैसे, डॉक्युमेंट आणि भुरग्यांची पुस्तकाई उज्याच्या रेवाड्यात आयिल्ल्यान तांचो लासून गोबर जालो। उजो लागपाचे कारण अजून मेरेन कळूंक ना। पळयात पुराय बातमी। किती झाले कसं व्हायचं जनरल कळत तुका कांयच कळना। शॉर्ट सर्किट जावन जाय कितें तें मातशी वायरी सारकी नासली कितें जालें कांयच कळना। वचून गेल्या बरें हांवें मागीर कोणी फोन केलो आमच्या फ्रेंडान अशें जालें म्हणून 12:30 तेन्ना आमी येतकीर पयलें सगळें अर्दे हें जालें ते पंच शेजारी येवन सगळें तेंच्यांनी मागीर पालोवपाची ट्राय केली सगळें उदक घेवन मागीर फायर फोर्सीन मागीर ते केलें त्या पर्यंत सगळें जळून खाक जाल्लें कितेंच उरूंक ना। कपडो लतो कितल्यांक सुमार येयली आमी रातची 12:30 सुमार आयली 12:30 पावणे तेन्ना पेटलेले सगळें पेट्टालो पेट येतालो हे सगळे जाण पालयताले शेजारी पंच सगळे घेवन उदक सगळें घेवन कांयच उरूंक ना तुमचे कपडे ना कांयच उरूंक ना सगळें जळून खाक जालें कितें भुरग्यांचे सामान भुरग्यांचे ट्रॉफी सर्टिफिकेट सगळे बुकां बिका सगळे पळय आलमार सुद्दां गेली म्हणल्यार पळय 2-3 फाटी गेले आलमार गेली कितेंच आयदनां सगळ्या देवाऱ्याच्या पोतान सगळें जालें। भुरगीं शिकताली एकटे 12वी फर्स्ट आनी तो 9वेक बुकां सुद्दां ना आतां बुकां सुद्दां ना। सर कळ्ळो तुका आमकां कांयच खबर ना आमी हांगा कांयच नासली राती कितल्यांक लागलो तो सुद्दां खबर ना म्हाका 12:30 फोन येयलो तेन्ना हांव हांगा येयलो। घर तुमचें न्ही तुमी खंय आमी रावता हांगा 20 वर्सां जालीं हांगाच पूण तुमी खंय आशिल्ले ओनर तेजो दुसरो आशिल्लो तुमी खंय आशिल्ले आमी भावागेर आसले शिमेपायणी म्हाका राती हांगासरल्या शेजाऱ्यान फोन केलो म्हाज्या फ्रेंडान मातसो यो म्हणून उजो लागला घराक म्हणून हांव हांगा येयलो। कसो लागलो तुका कांयच कळना कोणूच नासले न्हू घरान हांव चेड्याचें म्हाजें ऑपरेशन केलां म्हणून हांव थंय आसा तेका वयर हाडपाक त्रास जाता ऑपरेशन केल्लो म्हणून तुमच्या चडावाचेर हें घर आसा स्टेप्सूय खूब आसा स्टेप्स चडपाक तेजेर चलोवंक जायना 14 वर्साचो चेडो म्हाजे व्हरपाक जायना न्हू म्हाजे कडेन तेका लागून हांवें तेका सोडून आनी आमी रिटायर जाले। कितें आशिल्लें घरांत तुमच्या डॅमेज आमच्या घरान आमचे सगळे कपडे सामान सगळे भांगर सगळे टीव्ही बी सगळे जळून खाक जाल्ले आसा सगळे प्लस कॅश आसले 10,000 कॅश आसले ते बीन सगळे जळून खाक जाले कितेंच उरोंक ना। आनी बुक्स कोणाचे हे म्हाजे चलयेचे ते चलयेचे आनी चल्याचे दोगांयचे चली म्हाजी 12वी जाल्ली आसा ते सद्या नीटाक लागून ट्राय करता नीट एग्जाम स्टडी करता तेजे बुकान चेडो 10th 9th आसा तेजे बूक गेले सगळे जळून सध्या आतां एकूय हांगासर बूक बरो दिश्टी पडना जळून गेल्ले आसा सगळे जळून गेल्ले आसा। कितल्यांक लागलो कितें अंदाज बी कांयच ना म्हाका 12:30 कॉल येयला म्हणजे तो एक 11:30च्या नंतर केन्ना तरी जाला 11:30 सुद्दां बायल आसली हांगा उजो लागलो म्हणून कसो कळ्ळो तो उजो लागलो म्हणून हांगासर शेजाऱ्यांक जेन्ना हांगा आवाज येयलो तो तेन्ना हांगा धांवून येवन पालोवपाचो प्रयत्न केलो शेजाऱ्यांक आवाज कसलो जालो तो कसलो जालो तो सिलिंडराचो सिलिंडर कितले सिलिंडर आशिल्ले एकूच आसलो एक लायल्लो आसलो आनी एक दुसरो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।